Yuri Alimao accused the BJP government of failing to address issues related to roads, water supply, and healthcare in Ponda. He claimed Congress MLAs had raised this concern in the assembly and said voters would respond in 2027 elections. बाब फुडें आतां इलेक्शनाक ऑलमोस्ट 6-7 म्हयने आसा आनी तो मेरेन आमदार नासतना फोंडेकारांनी आतां जे विशय जे आसा फेस करता ते आतां कशें हँडल करपाचें आनी कोण तांकां आदार दितलो? ना तुमकां खबर आसा इलेक्शन जेन्ना पावल्लें आमचो जो उमेदवार आशिल्लो तो जिखतालो म्हूण तांकां खबर आशिल्लें. हें मॅच फिक्सिंग जालें इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया आनीक BJPचें. ही ECI, ED, CBI, इन्कम टॅक्स आज हे सगळे तेंगेले टिमींत आसा. म्हाका खात्री आसा की पोंडा ह्या तालुक्यांत जेन्ना आज आमी उलयता इतले मंत्री आसा पूण सादारण कितें चल्लेलें आसा, सुविधा उदकाची रस्त्याची इतली गंभीर आनी हे प्रश्न इलेक्शनाच्या वेळार जे मुखेलमंत्री आयिल्ले दुसरे मंत्री आयिल्ले आज म्हाका दिसता लोकांक खबर आसा आनीक दूख जाता कित्याक जायते पोंडाचे प्रश्न आमी काँग्रेस पक्षान जेन्ना आमकां निवेदन दिलें, बाब विलियम हिंगा आसा, बाब राजेश आसा, आमचे सगळे नेते विधानसभेन मांडपाक ते खूब टायम आमी मांडले आनीक आश्वासनां आमकां फावो जालें. हेल्थ मिनिस्टर म्हणून लागलो जे पड इक्विपमेंट जाय ते थिंगा जातले. ब्लड बँक थिंगा शॉर्टेज आसा. जे रस्ते जातले म्हणून दिगंबर कामत म्हणटालो. आज परिस्थिती इतली गंभीर जालेली आसा की ह्या BJPक फकत हांवें सांगिल्ले ते भाशेन चोरपाचें पडलेलो आसा, बारीक लोकांचें पडोंक ना आनी हांकां लोक कितें तें सत्तायिसान दाखयता.